आमच्या देशान जे आसा माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीने हर घर तिरंगा 15 ऑगस्टाचे जे निमित्तान आमचे फ्लॅगाचे इम्पॉर्टन्स एका सॅक्रिफायस करपाक लोकांनी कशें आपले जे आसा जिवाचे बलिदान दिले आनी हो देश जेन्ना स्वतंत्र जालो हेजो इम्पॉर्टंट कसो हर घर तिरंगा हे माध्यमान जे आसा प्रत्येक घरान जे आसा आयज हो तिरंगा प्रत्येक स्कुलान गव्हर्मेंट ऑफिसीस एवरीवेअर जे आसा आयज तिरंगा रॅली जे आसा काडपाक लागले त्याचो एकूच इम्पॉर्टंट की आमकां ह्या तिरंगाच्या फाटल्यान कितले सॅक्रिफायस जाले कितले बलिदान जाले हें आयज लोकांक आनी देशाचे येणारे जनरेशनाक जे आसा कळपाची गरज आसली आनी ते आमच्या देशाचे माननीय प्रधानमंत्री जे आसा नरेंद्र मोदीजी हेणें जे आसा हे घर घर जे आसा पावपाचें काम केलें तशेंच गोंय राज्याचे जे आसा माननीय जे आसा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत आमचे जे आसा पार्टीचे अध्यक्ष जावं सादारण आमचो जो दामू नायक हेंय जे आसा हेका मुखार व्हरपा खातीर हर घर तिरंगा हेजो इम्पॉर्टंट जे आसा आयज एवरीवेअर काल नावेलीन जे आसा सेलिब्रेशन जालें आमदार भायर सरलो लोकांक घेवन तशेंच आयज आमची स्कुलाची भुरगीं नावेली मतदारसंघाची जी आसा हर घर जे आसा तिरंगा रॅली काडून जे आसा हो 15 ऑगस्टाच्या निमित्तान जे आसा आमी डे जो आसा आयज सेलिब्रेट करपाक लागले. थँक्यू.